जाता पयले दिसा. सो सकाळच्यान आमचो उपास स्टार्ट जाता पयले दिसाच्यान. सो मागीर आतां दिवचो जावन ते दिवचो जाली म्हणटकीर देवळेन वचोन आमी दिवचो थंय अर्पण करून म्हळ्यार देवाक ती भेट दिवन ती आनी मागीर आमगेलो उपास आतां सोडटली. सो आतां खूब जाण अशें आसा ते वर्सान वर्स नवी नवी दिवचकारां हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटलीं, कारण नवी नवी लग्न जाता तशी नवी नवी दिवचकारां हांगा आसता. आनी त्या नव्या दिवचकारांची कालच्या दिसा म्हळ्यार आदल्या दिसा ववरां जातात. ववरां म्हणल्यार हांगसर आमची लागींच तळी आसा, त्या तळयेर जशें लग्न जाता त्याच पद्दतीन थोडेशे कितें एक दोन मंत्र म्हणून आमी त्या देवळाची 5 किंवा 1 प्रदक्षिणा काडटात आनी गळ्यान हार घालून ती तशी आमची त्या पद्दतीन ववरां जातात. म्हाका तितलें खबर ना, बट जितलें खबर आसा तितलें हांव तुमकां सांगता. आनी तशीच जी माणकुली भुरगीं आसात तांकांय आपली म्हणल्यार दिवजां घालता, तेंचे दिवस तांचो मामा धरता. आनी जी नवी व्हंकलकारां आसा तांचे दिवस तांचे न्हवरे धरतात. तर तुमी आयज पळयतात मोठ्या संख्येन मोठ्या उमेदीन आनी खुबशीं दिवचकारां उपासाची आसूं सुद्दां आसरे मुखार हांगसर दिवजां भेटयतात. देव बरें करूं. 3 दीस हो उत्सव चलता. आज निमाणो दीस. पयर सुरू जाल्लो, पयर पालखी आसता पयले दिसा, मागीर स्टॉल बील त्या दिसा येवन लागता. मागीर दुसरे दिसा काल खरी जात्रा म्हणून जाता. राती लालखी आशिल्ली, लालखीचेर बसून देवी प्रकारान भोंवता. आनी राती नाटकूय आशिल्लें जात्रेचें. आनी आज ही दिवस जवळ जवळ 3000 250 ते 3000 दिवस तुमी पळयता. आतां 12ंक सुरू जाल्लें दिवस सांजचे 3:30 4 सगळें मोकळें जाता. अनेक लोक म्हणजे म्हाका दिसता फोंडेच्यान सुरू ते सांग्यार काणकोण पर्यंत सगळे कुळावी भक्तिभाव मोठ्या भक्तीन हांगा येता, आनंदान दिवस करता. हे गरमेचे तुमी पळयता आतां की सगळेच जे प्रकार सगळो दिवजान भरिल्लो आसा आनी मोठ्या आनंदान हो लोक श्रद्धेन भावार्थान येवन ह्या देवीची उपासना करून हे दिवस घेवन हांगा फेरी मारता. थोडे तांचे सांगणे आसा तशें, थोडे एक फेरी मारता, थोडे सांगणे केल्ले आसता. मोबायलां नवे जोडपे सुद्दां हांगा जे जाता ते सांगणे करता. देवी फुडें तांचे मागणे आसता, त्या प्रमाणे ती 5 सुद्दां रावंड थोडे मारता. हांगा कितल्यांक सुरवात जाता ही दिवसा? 12ंक सुरू जाता. सप्तासर जवळ जवळ 3:30 ते 4 जाता. हांव अध्यक्ष आसा हांगा शांतादुर्गा देवस्थान खांडेपार. संदीप खांडेपार.